मार्च म्हयनो सुरू जालो की आमकां सगळे गोंयकारांक एक वारें लागता तें म्हणजे आमचे लोकसंस्कृतीचे आमचे शिगम्याचे हो शिगमो पुराय गोंयभर सेलिब्रेट करतात. प्रत्येक वाठारांत प्रत्येक एक शिगम्याची पद्दत आसा, प्रकार आसा. सो हे आमकां प्रकार सगळ्यांक एक कडेन पळोवपाक मेळचे म्हणून गोंय सरकारान शिगमोत्सव स्पर्धेचें आयोजन करपाक सुरवात केली. आतां हे स्पर्धेंत रोमटामेळ, वेशभुशा, लोकनृत्य आनी चित्ररथ ह्यो मेजर चार स्पर्धा आसता. पूण ते स्पर्धे भितर आनी एक शिगमो आमकां पळोवपाक मेळटा तो म्हणजे सेटिंगाचो शिगमो. हेतून परफॉर्मर म्हणजे ते परफॉर्म करपी तेय इनवॉल्व आसता खूब वेळा, आनी नॉन परफॉर्मर म्हणजे जे परफॉर्म करना, जे फक्त बायल्याच्यान फोन करता वो आपलो ग्रूप जावं वो आपलो मनीस आनी तुमच्या पळयात. सो हे बरोबर न्ही अशें दिसता म्हाका. एक एक टायम कमिटीची सुद्दां थोडे लोकांक प्रेशरायज करता, जावं मागीर ते एक एक टायम एमएलएचे थ्रू सुद्दां प्रेशरायज करता की जजाक सांगप म्हणून. सो हे जावचें न्ही म्हणून हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की हो शिगमो सेटिंगाचे शिगमो आमी बंद करुयाक. लोककलेची संस्कृती लोककलेचो जो शिगमो आसा तोच चलोया आमी. तुमी परफॉर्म बरे कराक, तुमी तुमचो परफॉर्मन्स बरो दियात आनी लोकांक डिसायड करून न्ही की खंयचें बरें, आनी प्रायज दिवना जाल्यार लोकांक तुमी बोवाळ करून न्ही की आतां ताका मेळपाक जाय डिजर्वींग म्हणून. सो आनी तशेंच टायमाचेंय तुमकां सांगूं दिसता म्हाका की खूब फावटी एक एक ग्रूप असो आसता की ताका फुडें वचो आनी आमी मागीर परफॉर्म करतले अशें म्हणून रावता, अशें करून करून वेळ जाता आनी ते 11-12 लेट जाता. सो लोक तुमकां पळोवपाक कोण येयल्ले आसता त्या लोकांचो रिस्पेक्ट दवराक, तसोच टायमाचोय रिस्पेक्ट दवराक. आनी जशें हे वर्सा कोड ऑफ कंडक्ट लागलो म्हणून टायमाची मर्यादा आसा, तशेंच फुडल्या वर्साच्यानी तुमी मर्यादा दवरून टायमाची लोकांक लागून परफॉर्म करात. इतकें सांगून हांव सागर नायक मागीर तुमकां देव बरें.